एक इन्सिडंट जालो आरपान बागा, थंय आमी पळयलें की एलईडी बोर्ड जो आहा ते हांगा पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून. तुमी ह्या मतदारसंघाचे आमदार कशें पळयता सर? सी, कोणाकूच गट्स ना पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणपाक. आमच्या गोंयान तरी कोणाक गट्स ना. आनी हे जे कोण करपाचो प्रयत्न करता हे कम्युनल टेन्शन करपाक आमचे मदेकात जे आमचे ओरिजिनल मुस्लीम लोक जे गोंयान रावता आनी आमचे ट्रेडिशनल आमचे हिंदू भाव भयण जे आमचे गोंयान रावता तेंचे मदेकात हे घुसपट घालपाचो हो प्रयत्न. हो बोर्ड हॅक जाला, सेम बोर्ड हॅक जाला आरपोरा आनी सेम बोर्ड हॅक जाला आमचे रिजॉर्टाचे फुडल्यान, नाजरी रिजॉर्टाचे फुडल्यान जे टिटोज लेन आहा तेच्या सायडीक. म्हाका दोनूय वाटेचे फोटो येयल्ले आनी हांवें पीआयक धाडलेले ते. The minute it started I got the photos and I send it to PI. आमच्या युथान हें जावपाक उपकारना, मिसगायड जावंक उपकारना. They are trying to create a communal tension. So our youth have to be proactive in good ways and nobody have got guts. कोणाकूच गट्स ना की हिंगा पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणपाक गोंयान. आनी म्हाका दिसता इंडियेक बसून कोणाक गट्स आसचे ना. आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी हा, आमच्या गोंयान डॉक्टर प्रमोद सावंत हा, सरकार आमचो चलता आनी तितून सगल्यांक इन्क्लुजीव म्हटलां प्रायम मिनिस्टरान. इन्क्लुजीव म्हणजे सगल्यांक वांटो आसा. आमचे मुस्लीम आसूं, क्रिश्चन कम्युनिटी आसूं, अदर कम्युनिटी सीख आसूं, कोणूय आसूं, खंयच्याय कास्टाचो मनीस आसूं, सगल्यांक गोंयांत रावपाचें. ह्या हे खाली दोन रिलिजना मदेकात झगडी लावपाचो प्रयत्न केला कोणें आनी तितून कोण तरी वचोन ते आपलो आपली पोळी भाजपाचो कोण तरी प्रयत्न करतालो, म्हणजे लिडरशीप घेवपाक की आमी ते मातशे एग्रेसीव जाले आनी कोण कितें जालें कोणाचे गाडयेर 2-3 थापटां मारली, म्हणजे मुठी मारल्यो, म्हणजे दाखोवपाक की आमी सोडचे ना म्हणून. अरे बाबा, जाला तरी कितें सोडपाक, कांय जावंक ना. ते हॅक केला. कोणाक आतां धरुया? कोण owner of the wine store? He doesn't know anything. So crime हांवें सांगला त्या ओनराक, you make a complaint to the this thing cyber crime, Anjuna police station. That's it. They have to investigate. So कोणाचो रनिंग बोर्ड जो आहा तो हॅक करूंक जाता. You can go through the system. तेजी वायफाय हॅक करून, म्हणजे भितर वचोन तेज्या वायफायन वचोन तो बोर्ड हॅक करूंक जाता आनी कितेंय घालूंक जाता बोर्डार. सो अशें आमच्या भुरग्यांनी वा आमच्या लोकलांनी हें जावंक पारना. म्हणजे हो प्रयत्न आहा डिस्टर्बन्स करपाचो प्रयत्न की वचोन तुमी तोडफोड करा, वचोन तुमी त्या शॉपाक उजो घाला, असो प्रयत्न आहा हो की अशें जालें आनी उजो घातलो, अशें जालें आनी ते शॉप फोडलें. तो कोणाची तरी दुश्मनी आसतली वा कोण तरी कम्युनल टेन्शन क्रिएट करपाचो प्रयत्न. पॉलिटिकल हँड वचूं शकता ना तशें म्हाका दिसना पॉलिटिकल कितें आहा तशें, पूण तितून मागीर कोण तरी आपली पोळी भाजूंक सोदता न्हू. कोण तो सर? ना, कोण तरी भाजूंक सोदतलोच न्हू, कोणूय आसूं तो. कोण फाल्यां पंचायतीक बसोंक सोदता, तो वयतलो थिंगा आनी आपूण दाखयतलो की I am the saviour म्हणून. काय ना, हिंगा सेवियर कितें आहा, कितें जाला तरी? No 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 no, nobody should take law in their hand. काल आमी सीएमूय उलयला हेजेर, हांवूय उलयला हेजेर. Nobody has right to take law in their hands. पयर ट्युरिस्टांक मारले थिंगा वागातोर. आनीक हे सायडीन जावचें न्हू, भुरगे एग्रेसीव जाता, आमी पळयल्ले आहा हें. फाटल्या दिसांनी आनीक थिंगा इन्सिडंट जालो पिर्ना. सो एग्रेसीव कोणेच जावंक पाना, लॉ आपल्या हातीन घेवप ना. There is police, they are there to check this. So our youth have to be proactive in business, our youth have to be proactive in education, our youth have to be proactive in their own ways to come up in life. आपूण वयर सरचो आपले ओन ताकदीचेर. असलें करून कांय मेळपाचें ना. हें कितें आहा, हे कम्युनल डिवायड करपा खातीर कोणें तो हॅक केलो आनी पाकिस्तान जिंदाबाद आनी तो कितें फ्लॅग घातलो थिंगा आनी कांय ना. तितून तितून कितें करपाचें आहा? कोणाक तूं हें करतलो? Owner of the wine store you going to this thing? थिंगा आनी कोणाच्या रेस्टॉरंटाचे वयर येयलो म्हणजे you going to hold them responsible? The minute they came to know, they have removed it. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.